पळय कितें आसा न्हू आमकां न्ही पावसाचो जसो टायम येता ह्या पावसाच्या टायमांनी कोणाचे नळे परतुवपाचे आसता, कोणाक पेंट मारचो आसता, कोणाक खंय तरी फुटला तुटला ते सारकें करपाच्या, प्लास्टीक घालपाच्या, खोप बांदपाची आसता, लांकडां दवरपाचो, अशें न्ही जायत्यो गजाली आमकां गोंयकारांक हें आसता. नॉट ओन्ली गोंयकार, सगळ्या लोकांक आसा. बिल्डिंगेक पेंट मार, हें कर तें कर, खंय फुटीक लाय, अशें तशें. आज तुमी पळयशात लेबर पळय जे आसा न्हू सामकें म्हारग हेतून मेळटा. लेबर कॉन्ट्रॅक्टर जर आपूण हाडटा न्ही जाल्यार तांकां 400 रुपया काय 300 रुपया कितें दिता. आपल्या बिल्डिंगेन जर त्याने कॉन्ट्रॅक्टरान घेतले न्ही गांवांतसून डायरेक्ट हाडलेले तांकां 300 किंवा 400. ते तेंचे कडेन तशे 300-400 घेता. थंय फातरावा कडेन झगडी जाली की मागीर ते रस्त्यार पळय रावता न्हू एका परस एक डिमांड करतात. 1000 रुपया, 1200 रुपया, 1500 रुपया. अरे आमचे भुरगे ग्रॅज्युएट आसा, डेली वेजीसाक जर गव्हर्मेंट तांकां कामाक दवरता जायत 15,000, 18,000. हेज्या वयर गव्हर्मेंट दिना. हे ते कॅसिनिंगान पळय सोबून दीस ते लोक काम करता जाल्यार 12,000 थंय 15,000 हेज्या वयर तांकां मेळना. आनी हे लोक भायले लोक हांगासर येवन खंयचे लोक हांगा कामाक येता जाल्यार हे लोक अशें डिमांड करता 1200 रुपया. एक लेबर व्हरतलो घरा कडेन जाल्यार 1200 रुपया डिमांड. कोणूच तेंचे कडेन कशेंच लग्न करा. सरकारान हांकां हांगा दुबय करून दवरल्या. सरकारान दुबय करून दवरले तेंचेर कोण विचारना. ताका लागून पयर मांगरान मारामारी. लेबरांक व्हेले जाल्यार तो सांगता 1200 दिवपा ना. पयलीं सांगतना 1200 सांगले, मागीर म्हणपालो 1500 दिवंक जाय. आनी सगळे रेंव बिव मिक्सुरात केल्या आनी थंयच सोडलो आनी गेलो तो कामगार. मागीर कॉन्ट्रॅक्टराक तिडो घेवपाची ना. कोणें घरान कामाक व्हेल्ले तो धरले आनी बरे 10-12 जाणांक मारले तेंच्यांनी आनी सांगून दवरला 1200 म्हणजे कितें रे. म्हणजे पुरो म्हयन्याक म्हाका सांग ते लेबरांचे 35,000 40,000 पगार जाता बरे. आनी आमच्या भुरग्यांनी 18,000 काम करपाचें हांगासर. सरकारान हेजेर लक्ष घालपाचें ना म्हणून ठरयलां काय कितें? दुबय करून दवरल्या ती दवरल्या, लक्ष घालना. थोडे भुरगे न्हू बरे प्रामाणीक काम करपाक जाय. आतां सिलिंडर मेळना म्हणून कितले तरी लोक गांवांत गेल्या. हे ते नुस्तेकारांचे लोकांक आतां खरें म्हणून जाल्यार ते लोक ते नुस्तें पळय मारपाक बोटीक वयता ते लोक सुद्दां कितले तरी अशे नुस्तेकार भाव आसा आमचे बोट भायर काडना कित्याक लेबर ना म्हणून. असलो डिमांड तेजो. पयशे पयलीं घाल म्हणटा मागीर पयशे घालना. असलो सगळें वातावरण जाल्लें आसा. सरकारान हेजेर खरें म्हणून जाल्यार लक्ष घालूंक जाय. आनी आमच्या भुरग्यांक जर कांय हांगा न्याय ना. कोण बाबडी गरीब थोडी एकटी बायल गरिबाचें घर तें तिका परतूंक जाल्यार तिका ती 2,000 रुपया पेन्शना वरसून आपलें हें चलयता. तिका अख्खे घर नळे परतूंक ना तो वासो तुटलेलो आहा तिच्या माथ्यार पडत म्हणून पळय तिका 1200 रुपया 1500 रुपया अशें सांगता. तिणी मोड्यान ते कशें म्हणून काम करत आनी म्हयनोभर आपले कोको मामा कसो चलोवप तिणी. अशी कितली तरी लोक आसा. इतले आमचे डिमांड आसा सरकारा कडेन की हे लेबर क्लासाचे जे लोक आसा तांकां पळोवपाची गरज आसा. कित्याक हे लोक सहज एक हे दवरूंक जाय न्ही सरकाराचो कायदो कित्याक 500 रुपया 500 रुपया घेवंक जाय तेंच्यांनी. 600 चल 600 हे कितें 1200 रुपया 1,500 एका दिसा. आनी टायमींग कसो खबर आहा सकाळीं 9:30 10 अशें पावता 12:30 म्हणल्यार जेवपाक म्हणून वयता मागीर 3 म्हणून कामाक लागता परत 5:30 म्हणल्यार काम बंद करता. म्हणजे VIP ट्रिटमेंट सामकें. आनी कामाचें कितें आसा म्हणल्यार कांय ना. आनी दिसवाड्यान घेतला म्हणटकूच सुशेगाद आनी आंगार घेता जाल्यार अमके डिमांड 30,000 40,000 आनी तेन्ना मात्र 2 दिसान काम जाता. 30,000 40,000 एका 2 दिसान काम जाता तेंचे. म्हणजे तुमी पळया ही अक्षरशः हे लेबर क्लासाचे लोकांक लूट लायिल्ली आसा. लोकांनी आपल्याक गरज आसा म्हणून करता. कोणा कडेन पयसो आसा तो करतलो. गरीब बाबडो कितें करतलो. गरीब करतलो कितें. आनी वर्साचे वर्सा ते घराक बिल्डींग आतां जी सोसायटी बिसायटी आहा तेंचे नाका नवून येयल्या. कित्याक दर वर्सा ते पेंट मारूंक जाय नाल्यार 2 वर्सांनी तरी एकदां पेंट मारूंक जाय. खंय झक मारल्या आनी ही सोसायटीन आमी रावता अशें जावंक लागलां लोकांक. ते सोसायटीन सुद्दां रावपाचें लोकांक ना. कित्याक सगळ्यांचें मन एक भशेन जायना न्हू थंय. रंग कित्याक मारूंक ना हे कित्याक लिप करूंक ना आमी तुका पयशे दिता असले करून आनी पयशे थंय वाडयले सुद्दां सोसायटी पळयांनी जाल्यार थंयय तेंचो बोवाळ. म्हणजे अशें प्रत्येक कामाक लागून हे व्हडले हे जाता. हांव जाल्यार सरकारा कडेन विनंती करता लोकांची हांगा दुबय करनाका. आमी खंय दुबय करना. आमी लोकांचें कांय हें लागयना पूण एटलिस्ट ताका लिमीट दवरा न्हू. अमकेक जर तो काम करतलो जाल्यार 600 रुपया जावं 500 रुपया बरें आहा. तूं आमच्या भुरग्यांक दितलो
15,000 आणि 18,000 आणि लोक हांगासर लुटून आमचे असलेले नासलेले सगळे व्हरून धड कामाचे काय हें आसतना वयल्यान दादागिरी वयल्यान घर तेंच्या स्वाधीन करूंक जाय सगळे पेण म्हणटा सामानाची नाशाडी सगळ्या वाटेन नाशाडी वयल्यान करणे काय तो करो नाही तो नाही म्हणटा आमकां काम बहुत आहे म्हणटा आणि असले करून दादागिरी करता लोकांक मोड्या करता पयर तुमकां सांगता एक 4-5 दीस पयलीं आमकां अशें आयकूंक येलें की मांगरान अशें कोणी तरी लेबरांनी त्रास केले म्हणून सगळ्यांक म्हणलें आनी कितें करतात खबर आसा एक दुसरेक सांगतात ए उसका पास का काम लेने का नहीं उसने ऐसा किया वैसा किया म्हणजे हांगा तांकां अशें लेबर क्लासांकूय तुमी अशें करून माथ्यार चडटा पळय तांकां पगार जर दिना आमी बोवाळ काडटा कित्याक त्या गरिबांचो पगार वाडयता पूण इतलो सगळो पगार म्हणून आमी लेबर कमिशनरा कडेन सुद्दां वयता आनी सांगतात तुमी की कितें तें गरिबाचो पयसो ताणें हाडयला ताका दिवंक सांग तेजो पयसो म्हणून पूण ह्या रितीनी अशे लोकांक त्रास करप आनी लोकांक गरिबांक असो त्रास करप आनी त्या लोकांनी येवन हांगासर कामूय धड करप ना पयशाची लूट करप आनी वयल्यान आपोवंक वचत जाल्यार ना जेत मारतात तांकां म्हाजी परत आनी परत विनंती आहा की हेंचेर लक्ष दवरपाचें चड गरजेचें आसा.